आम्ही कुळे पश्चिमेच्या अधीन असा, कुळे पश्चिमेच्या समोर असा, जे 8 तारखेक रातची हांगा एक आगळीक घडलेली असा. 2 पर राज्यातील चेडवां हांगा कुळे पोलीस रेल्वे स्टेशनाचेर आयिल्ली तेन्ना 36 गडावेल्या 3 जाणांनी तेंचेर एक वायट कृत्य केल्लें आसा. आनी तेंकां हांगा जेन्ना वास्को पुलिसांक रेल्वे पुलिसांक जेन्ना कळ्ळें तेन्ना रेल्वे पुलिसांनी कुळे पुलिसाक पोलीस स्टेशनाचेर तेंकां तक्रार दाखल केली आनी सांगलें की चवकशी करा. आनी तेका चवकशी करून तेंकां 3 जाणांक 36 गडाचेर धरलेले आसा. एक जयसिंग, एक देवलालाक, एक सान्यासिंग अशी त्यांची 3 जणांची नांवां आसा. आनी तेंकां तिकांकूय ताब्यात दिल्ली आसा आनी मॅडिकल व्हेल्ले आसा. मॅडिकलासून तेंकां रिमांडा व्हरताले. गोबंदक टी व्ही खातीर धारपणच्यान एकनाथ खेडेकर.